किंवा सगळं पोहित बसा जेजू विशान उलयता वय मू एक सांगा आज तुमच्या वा तुमकां वळे आमचे तांची कोणाची तुमकां सळावळ आसा जाली एक तुमकां सांगता सगळो पोहित पुस्तक कोणा विशान उलयता सबारा विशान की कोणा विशान आयले प्रवादी कोणा विशांत देवान न्हेसलेले सेवा कोणा विशांत तरी आमी कित्याक जेजूकूत घट्ट धरत रावच्या बदलाक न्हय जाल्ल्यांक देखून तो आज आमचें कितें आमचें रूख फळ दिनात कोण ताका सत मानता कोण आं चिंता म्हाका जेजून विंचून काडलां यथेश फोळ दिवच्या खातीर विंचून काडला म्हण सत मानता तो फोळ दिता देखून ताच्या पयल्या वचपांत आमी ऐकूया हेब्रेवा बरयल्या पत्रांत आवस्वद्दा आनी वळू हिब्रूज चॅप्टर 10 आनी वर्स 32-39 तर आदल्या दिसांचो उगडास करा पळय न्ही आमी खंयच्या सुवातेर आसले न्ही उतार म्हणलें बीम पडच्या पयलीं सुवात कशी आशिल्ली आतां ही वो जागो हे हांगा हॉल बांदच्या पयलीं ही सुवात कशी आशिल्ली या ते डिवायन टावर बनच्या पयले कालच म्हजो भाऊ जायला डिकन एव्हरेस्ट तो म्हणालो फादर हे एरिया कितले हांवें सांगले ओन्ली 11.75 cents म्हण अरे ह्या ल्हानसो जागर दवरले अशें पयलें कशें आशिल्लें तुमी पळयलें डिवायन कॉल पयलें कशें आशिल्लें तो तूं म्हजो क्लासमेट पाद्रा पेन म्हणालो आय कॅन इमॅजीन कशें तुवें दिसांनी रात हें केलां हांवें सांगलें इट वॉज अ फॉरेस्ट काले रान आसलें आनी पुराय जीव दाळे आशिल्ल्यो इच्छू आशिल्ले थंय आनी ताका आकार नासलो कशें देवाचे उतर आकारच नासलो पृथ्वी निराकार जावन आसले तशें तुवें जागो निराकार जावन आसलो पूण आज तो भितर येताना तुमी जिमेत पावता एक एक जागे पळयता एक एक मागण्याचें साल जेवणाचें साल आनी वयर विनवण्याचें साल आनी थंय देवाचे उतर आयकोनचें साल मागीर तुवें पुराय पावता पावता तो म्हणून हें कशें तें कशें हें कशें आज विजमेत पावता तेकून पयलें कशें आसलें आतां देवाचे उतर एका आदल्या दिसांचो उगडास कर आदल्या तुज्या म्हज्या आमच्या आतां हांवें काल एका जाग्यार सरी केलें तेणी तुज्या म्हज्या आमच्या अत्मीक जिविताक सरी करा तुजें म्हजें आमचें अत्मीक जिवीत आदल्या काळार कशें आसलें उडोवली थोड्यान उल्लेख केलो हांव कोंत म्हणून आमोरी म्हणून तेर्स म्हणून हें करनंत आसलो आसलीं म्हणून पावना तें पावना बाबीनू कोणी बरयलें चालती मागणी वाचल्या पावना आज आमी दूद खावचे न्ही निबोर खाण खावची म्हणशे आमी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां शिकोवन दिलें निबोर खाण त्या दिसांनी तुमकां देवाचो उजवाड मेळटस कश्टांचे ओडयेक झूज तुमी झुजल्यात देवाचो उजवाड मेळ्ळ्या उपरांत आमकां आमचें जिवीत बदला वय की न्ही तो देवाचो उजवाड तुमकां मेळटस कश्टांचे ओडयेक झूज तुमी झुजल्यात इतले कश्ट आयले आमकां कांय फरक पडना पयलीं इल्लेश्यो कश्ट आसले आमी बरो कॉलम करून पिरंगतालें हांव कॉलम म्हणटात भोंवतलें हांव धर सांगतलें आतां खंयच्याय कश्टांक आमी भियेना कित्याक वो उजवाड आमी सुवार्थ असो उजवाड आमी जोडला खंयच्या खाळो काकी पोरेकले अणभवटे तें काम जावन आसतना हांव ते मार्गार आसलो अशें अशें आमकां ताजे उपाद्र आसा ताजे उपाद्र आसा म्हणलें एक अणभवटी भयण हांवें सांगलें त्या भयणीक कित्याक उपाद्र आसा म्हळ्यार तुमी एका खऱ्या निजा देवाक तुमी वळखना तर ह्या भुतांक तुमी वळखता देखून एकल्याक दिल्या आनी एकल्याक जायना देखून तकडांक तुमी दिवनूच रावाचे नाजाल्यार ते तुमकां दसतात देखूनच तुमी इतल्या जाणां फाटल्यान आसात आमी एकल्या घट्ट धरला उजवाड म्हळ्यार घट्ट धरला खंयचो काळोख आमकां दोशी ना म्हळ्यार तुमी काळोखाच्यांक धर न्हू काळोखां सासपातात हांवें उजवाड म्हळ्यार घट्ट धरलां देखून आमच्या भोंवतणी ह्या जाग्यार या हेणे भोंवतणी हेणेच म्हणाले ती हें दोस्त आमकां तें दोस्त आमी हांगा आसा उजवाड काण घेवन आसा कितेंच कांयच आमकां दोशी ना